झगडी न्ही हें मोटें पेटपाचें दिसता म्हाका. कित्याक जाणा, राती म्हाका फोन येयल्लो रमजान म्हूण हांव सायलंट करून न्हिदिल्लो. मागीर सकाळीं उठ्ठकीर कळ्ळें अशें अशें. मागीर परत 9 सुमार कॉल आयिल्लो, अशें अशें प्रॉब्लम जाले, शांतीनगर लफडे जाल्या. हांवें म्हणलें कितें जालें, फॅक्ट कितें तें. आतां ते तेंगे फ्रेंड आपसान उलयताले, फकाणां बिकाणां करताले, चलताले. मागीर तितून कितें मातशें आर्गुमेंट कितें जालें, मागीर हो घरा कडेन वच म्हणून तेंच्यांनी धांवडायलो. हो घरा कडेन गेलो. घरा कडेन येयल म्हणून 20 ते 25 जाणां हत्यार बित्यार घेवन येयले, तेंगे घरा कडेन एटॅक केले. भुरग्यांक मारलो, जाणटी आवय आहा ताका मारलो, बायलांक मारलो, ही चलीक सुद्दां भुरग्यांक मारलो. अशें म्हणून ट्रेस पास, घरां भितर सोरप म्हणल्यार ट्रेस पास केले. आतां सद्या पी आयन आमगेलो एकले एरेस्ट केला. आतां तेंगेले खूब जाणां, 20 जाणां कितें आहा, तांकां सगळें हाडपा जाय आनी न्याय मेळपा जाय. आमी काल आमकां जेन्ना कॉल येयलो तेगेलो फ्रेंडालो की आपल्याक कोणें असो मारला असो म्हणून, आमी गेले मागीर तेजे घरा कडेन, तेगे सायलाल घरा कडेन गेले. गेले म्हणल्यार ऑलमोस्ट 25-30 जाण आशिल्ले. 25-30 जाण म्हणल्यार बेश्टे हातीन बी कांय न्हू, चॉपर, कुराड हे ते घेवन. आनी बायलां आतां आडोवपा येता. आतां कोण नॉर्मल एक कॉमन सेन्स आसपी मनीस कितें बायलां आडोवपा येता म्हणल्यार सायडीन सरपा जाय न्हू. हेमी बायलांकूय मारपा लागले. एक बायल चलपा जायना एक बायलाक आतां, कळ्ळें तुका न्हू. ते एक चेडवाले पॅन्ट ओडटाले तेमी, तसले तेमी झगडी केला. आमी हांगा कोण हें करपा येवना, तेमी बेश्टे आमचेर येवन, आमी कांय नाशिल्ले बी झगडेन चॉपर मारप, हें मारप. एक फाल्यां कितें जाता जाल्यार कितें? हांगा पुलीस स्टेशनान आमी येयले, कोण काय हें करना, एक्शन घेना. एकटो मनशां हांगा हाडून दवरुना अजून, म्हणल्यार एकट्याक कॉल मारना, कांय ना. अजून आमकां काय म्हणटा ते एक उतर तेंच्या कडल्यान, एक कॉल बी येवना. तेमी म्हणटाले सकाळीं पी I येयल्यार आमकां कॉल मारतले. पी I येतगीर सुद्दां आमकां कॉल येवना म्हणल्यार कितें? तेणें पयशे दिले म्हणल्यार काबार करप? तितलें आमी विचारता. पयशे दिला म्हणल्यार काबार करप जाल्यार आसूं, कळ्ळें तुका न्हू. मागीर सगळे भायर पळोवपा जाता, आमकांय भायर पळोवपा जाता, तांकांय भायर पळोवपा जाता. पयशे दिवन काबार करप जाल्यार तितलें आमी विचारता पुलिसांक. माझे नाव रोहन चव्हाण. आमी शांतीनगर रावपी भुरगे आनी आमी सगळे भुरगे एकठांय अशे बसताले एक कडेन. आनी कालूच एक अशी गजाल जाली की आमी फ्रेंडूच, फ्रेंडा मदीं उलयता उलयता, झगडी उलयता उलयता, तितून दुसरो डायरेक्ट व्हडलो भुरगो कोण तरी येवन, पिवन आशिल्लो दिसता तो, येवन म्हाका धुकळून बी, म्हाजे धुकळून बी धांवडायलो तेणें म्हाका पयलीं थंयच्यान मारून बी. आनी हांव कजनागेर वचतगीर तेणें कितें 20 काय 30 जाणां भुरग्यांक घेवन येयला तो परत मारपाक. चॉपर, वेपन्स आशिल्ले तेंचे कडेन, कुराड आशिल्ले दिसता, एक्स आशिल्लो तेंचे कडेन, कोयती आशिल्ली तेंचे कडेन, नकल आशिल्लो तेंचे कडेन आनी एक चाकू आशिल्लो. आनी तेमी अशेंच मारपा आयला म्हाका आनी घरान बी घुसले, बायलाकूय मारलो, हर्ट केला. आनी कोण आमचे ते भयण आमची, ते कितें तेमी बॅड कितें तरी करताले दिसता, तेका ओडटाले कपडे, कितें तरी करताले तशें. व्हडले म्हणून सांग मरे डायरेक्ट. हय, मागीर थंयच्यान म्हाका हांव हें जालो, हांव पडलो. तो गेलो तेका. अनकॉन्शियस जालो हांव, घोवलेवन पडलो. मागीर म्हाका खंय हॉस्पिटलान व्हयलो दिसता, थंयच्यान मागीर पुलीस स्टेशनार.